भाग्यवान कुर्सचे गुरुवे निवार आमच्या देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मरी एक बरी खबर हाडली आणि पवित्र आत्म्यावर ती गर्भेस झाली. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. अबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे म्हज्या थंय जावं. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आणि देवाचो पूत मनीस जालो आणि आमच्या मदेशी येलो. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवती देवाचे माये आम्हा पसत विनंती कर ख्रिस्ताच्या पसण्याक आम्ही पावस जावच्या खातीर प्रार्थुया. ये सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्या वरवी तुझ्या पुतान ख्रिस्तान मनुष्यपण घेतले आम्ही जाणा जाल्या. ताच्या कष्टांनी कुर्सावरवी जीवनपणाच्या आनंदाक आम्ही पावसे. तुझी कृपा आमच्या अंतस्करणी वोत म्हण मागता त्याच ख्रिस्त आमच्या सोम्या मरिफात आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीचे देन म्हाका दिलाय. तुझे तबेन म्हजी मोत तूं वाडाय म्हाका राख सांबाळ चलय आमेन. आमचे बाप्पा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं. तुझे राज आमकां येवं. तुझी खुशी सर्गात जाता तशी संसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षितांव तशी आमची पातकां बगस आनी आमकां ताळ्यां पडत दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरिये कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाचे माये आम्हा बाप्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक आमेन. मोगाच्या 140 दिसाची ही बसवणी अशी जावन आसा की किर्तनान 138 वडी 7 आमकां म्हणटा. साम चॅप्टर 138 वर्स 7 परतून म्हणटा साम 138 वर्स 7. विज्ञानी म्हाका वेडो घाल्या रे, विज्ञानी म्हाका वेडो घाल्या रे. तूं म्हजो जीव सांबाळटाय, तूं म्हजो जीव सांबाळटाय. म्हजे रागार जळतल्या म्हज्या दुस्मानांचेर तुजो हात तूं उबारताय. वर्स 8 साम 138 वर्स 8 किर्तनांत 138 वळी 8 म्हणटा सर्वेस्पोर म्हज्या खातीर सगळे करतलो, सर्वेस्पोर म्हज्या खातीर सगळे करतलो. मोगाचे न्हू ह्या सकाळी देवाक अर्घा दिया, देवाक वाकणा. कित्याक विश्वासी देव आज आमकां जण एकल्या खातीर सगळे करतलो. दाविदाच्या आपुरबायेचें कीर्तन पळया. दावीद राय म्हणटा की हांगा विज्ञानी म्हाका वेडो घाला रे, तूं म्हजो जीव सांबाळटाय. आज तुजेर जावं फुरो खंयची अनवरां विघ्नां कश्ट कित्याक ह्या संवसारांत आमी आसता आसतना आमच्या कुडी स्वास आसा पर्यंत कश्ट इराराय बेजाराय अस्कतकाय उणेपण आसताच जाल्यार हांगा म्हणटा की दाविदाचे अनुभव पळया. त्या खातीर आमी देवाचेर वाचचें मात्र न्हय, नियाळचें मात्र न्हय, देवाच्या उतराचो अनुभव करूंक जाय, एक्सपिरियन्स करूंक जाय. हांगा भो आपुरबायल म्हणटा की दावीद राय हांगा म्हणटा की विज्ञानी म्हाका वेडो गेल्या रे, तूं म्हजो जीव सांबाळटाय. कित्याक हर एक घडी विज्ञानी म्हाका वेडो गेले. जोबाच्या जिवितांत कश्टा वयर कश्ट पिडे वयर पिडा वेंग मारली जोबा जाल्यार देवान ताचो जीव सांबाळलो. देवसरा आत्म्या जीव काडूंक पदवी नासतना कुडीचे 20 हात लावंक मात्र पदवी दिली. म्हज्या मोगाचे न्हू तितूनय तो थीर रावलो आनी देवाचेरच पातयेवन रावलो. आखरी देवान गेल्ल्याच्यान की वर्ती ग्रेस काय दोडत्या मापान प्रत्येक तरां जोबाच्या जिवितान फावो केली. त्या खातीर आज कीर्तनान परतून म्हणटा की आमकां सर्वेस्पर म्हजे खातीर सगळे करतलो, सगळे करतलो. त्या खातीर
परतून दाविदाची कीर्तना साम चॅप्टर 138 वर्स 1 पळया. दाविदाची कीर्तनांत 138 वळी 1 म्हणटा, सर्वेस्परा सगळ्या मुच्या काळजान हांव तुका अर्घ दिता, तुझ्या दुता मुखार हांव तुजी स्तुती गायता. कित्याक तूं मुझे ते सगळे करतलो. विघ्ना म्हाका वेडो घाल्या रे, म्हजो जीव सांबाळटोय तूं. त्या खातीर सर्वेस्परा हांव सगळ्या म्हज्या काळजान हांव तुका अर्घ दिता, तुझ्या दुता मुखार हांव तुजी स्तुती करता. वर्स 2 म्हणटा, तुझ्या पवित्र मंदिरा मुखार हांव सरपडटा. आज हांवें आनी तुवें म्हणूंक जाय. आज वाचा बापूरबायन साम 138 वर्स 1 थावन कीर्तन 138 वळी 1 थावन फुल्ल चॅप्टर वाचा. वळी 1 थावन प्रत्येक 8 मनशेर आमरी जावंक बरे करून वाचा. तातूंत म्हणटा की वळी 2 म्हणटा, तुझ्या पवित्र मंदिरा मुखार हांव सरपडटा, तुझ्या मोगांनी विस्वासीपणा पासून तुझ्या नांवाक हांव अर्घ दिता. कित्याक तुझें नांव आनी तुजें उतार सक्टा प्रास तुवें वर्ते केलाय. तुजें नांव आनी तुजें उतार सक्टा प्रास तुवें वर्ते केलाय. त्या खातीर त्या देवाक आज आमी अर्घ दिवया. बापा तुका आमी अर्घ दिता. बापा ह्या सकाळीच्या वेळार तुजें नांव आनी तुजें उतार सक्टा प्रास तुवें वर्ते केलाय. बापा बापा हर एका वेळा तुझ्या भुरग्यांक तूं राखून आसाय, सांबाळून आसाय. आमचो जीव तुज्या हातांत आसा, तूं सांबाळटाय. आमच्यान सांबाळूंक जायना बापा. बापा त्या खातीर तुका आमी अर्घ दिता. बापा वाकणटाव, दिनवासताव आनी होगळसिता. म्हज्या मोगाच्या न्हू आमी मोरयेमायच्या जल्माच्या दिसाच्या तयारेर आसा. कुटुंबाचे फेस्त आचरण करच्या एक दाबाजीक फेस्ताच्या तयारेर आसा. आनी फकत उरलात 4 दीस मात्र. म्हज्या ही तयाराय आज जावंक जाय. जांफ्रो आमच्या घरांनी आमी नितळाय करता. जांफ्रो नवे कितें रांदचें म्हणून चिंता. जांफ्रो खंय करचें म्हूण चिंता. जांफ्रो जाल्यार म्हज्या मोगाचें न्हू आज आमी एक सगळें बरें करया. आमी बापूरबायन सगळें नवें जेवून सगळें करुया. जाल्यार आमी एक नियाळ करूंक जाय. आज एकवटपण कशें हाडोवचो, एकवटपणाक कशें जिवोवचें ही तयारी आसतना आमी सुरू करया. एकवटपण नातल्या थंय आमी एकवटपण हाडोवंक जाय. म्हज्या मोगाचें न्हू जोबाच्या पुस्तकान 28 वळी 7 म्हणटा, फुडल्या काळार तूं इतलो समृद्धी जातलो की तुजी आदली स्थिती कांयच न्हय म्हण तुका दिसता. पळय परतून म्हणटा जोब चॅप्टर 8 वर्स 7 म्हणटा, तूं फुडल्या काळार इतलो समृद्धी जातलो की आयसाया 45 2 and 3 म्हणटा की हांवच तुज्या मुखल्यान वेता. हांवच तुज्या मुखार व्हडले व्हडले दोंगर आसात. जांफ्रो रागाचे, जांफ्रो भिरांतीचे, जांफ्रो कावचणीचे, जांफ्रो अस्कतकायेचे, जांफ्रो इरारायचे हे दोंगर हांव समतोल करता. कित्याक हांव तुजो देव जावन आसा. तुवें समृद्धी जायची म्हणून ह्या संवसाराक हांव आयला. समृद्धीच्या वाटेर तुवें चलोवंक जाय. समृद्धी तुवें अनुभव करूंक जाय. म्हज्या मोगाचें ही समृद्धी आमच्या पातकाद्वारे, आमच्या हागेपणाद्वारे, आमच्या मसराद्वारे, आमच्या दुस्मानकायेद्वारे, आमच्या दंडोळणीच्या बेविश्वासी भावार्थाद्वारे आमी जायते फावटी समृद्धी ब्लॉक करून दवरना. हर एक दीस देव समृद्धीन आमकां भरतलो जावन आसा. समृद्धी म्हळ्यार उदरगतपण, आशिर्वादा. म्हज्या मोगाचें न्हू सारकीची ग्रेस काय आमी अनुभव करूं. जेजू म्हणालो मॅथ्यू 11 वर्स 28, येया म्हजे सरशील समेज तुमी कश्टांतले न्हू, वचन वयतले न्हू. लिना ये म्हजे सरशील, जुडीत ये म्हजे सरशील, रॉबर्ट ये मुझे सरशील, हेल्सन ये मुझे सरशील. आज जण एकलं तुझी जो आपयना गी आज आमी ताचो ताळो आयकता गी ताची उतर आमच्या काळजा भितर रिक्ते आसा गी. म्हज्या मोगाचें न्हू दाविदाचें कीर्तन आमकां म्हणटा गी भो आपुरबायन म्हणटा गी दाविदाचें कीर्तन साम 138 वर्स 7, विघ्नांनी म्हाका वेडो घाला रे, तूं म्हजो जीव सांबाळटाय. आज आमरे म्हणा आपुरबायन हे 2-3 फावटी हे कीर्तन वाचया, अनुभव करें. दाविदाचो अनुभव, विघ्नांनी म्हाका वेडो घाला रे,
तू म्हजो जीव सांबाळटाय विघ्नांनी आमकां वेडो घाला दिसा दीस कश्ट अनवर दूख किराय आमची जिवीत आज वेडो घाला जावं फुरो आमचो देव आमचो जीव सांबाळीची जाला ते देवा सांगाता आमी रावोंक जाय जसे तो पवित्र आमी पवित्र जावं प्रयत्न करूंक जाय ह्या दिसांनी कितली पावट ती उपास करनासात ह्या नव्यानांत हर एक फिरगेचे तुमी जावं फुरो नव्यानांत जावं फुरो वेलांगणी आसात तुमी जावं फुरो इरला आसात तुमी जावं फुरो तुमचे फिरगेचेंत जावं फुरो गांवांत तुमचे फिरगेचेंत तुमी मिसाच्या बलिदाना भाग घेता आसतना ह्या जागे मोठो शर्माव दिवन आसता खंडी जावं हर एक दिसा आमच्या आत्म्याच्या तयारेचो तो शर्माव जावन आसा आज म्हज्या मगचे न्हू हांगा म्हणटा की फुडल्या काळार तूं इतलो समृद्धी जातलो की हे बिलीव करया पातयेवया कित्याक आमचो देव आमकां उदरगती पावयतलो आमचो देव आमकां समृद्धीच्या पावंड्यार पावयतलो आमचो देव काळो कथान उसवडान पावयतलो आमचो देव वायटान आज पवित्रपणान पावयतलो आमचो देव जावन आसा आमी करगातली न्ही आमी सदांच दोळ्यान दुकां घालून आज हर एक घडी खंतीन बुडच्यात आसली जावंक नजो त्या खातीर जेजू म्हणटा की तुमी खंत करची सोडूंक जाय तुमी खंत मुजे तर येवं ना आज मुझे पातयेनी दवर एक्ट्स ऑफ अपोस्टल चॅप्टर 16 वर्स 31 म्हणटा की जेजू क्रिस्ताचेर कोण पातय येता जेजू क्रिस्ताचेर कोण पातय येता आज जावं फुरो तुवें हाता घाल्लें काम निर्फळ म्हूण चिंतून आसाय आज जावं फुरो तुजे इंटरव्यू कशी जाताय म्हणले भिरांत तुज्या जिवितान कश्ट येता जावं फुरो आज जावं फुरो आज टेस्टाक वतना मेडिकल टेस्टाक वता आसतना ह्यो खंयची म्हजी पिडा गी म्हणे कांतवणी बेजाराय इवन खंत तुका दोस्ते आसा जावं फुरो भियानाका दंतचे कृत्यात 16 वळी 30 आनी 1 म्हणटा की आज जेजू क्रिस्ताचेर पातयेल्ले वय जाल्यार 100% तूं बाचावी जाताय बाचावी जावन घेताय बाचावी जेजू तावन मात्र येता सडवण जेजू तावन मात्र आयला त्या खातीर म्हज्या मगचे न्हू तूं मात्र न्ही तुजे सगळे कुटाम बाचाव जातले आज तूं मात्र न्ही तुजे कुटाम रडोन आसा जावं फुरो एक टेस्ट वता आसतना जावं फुरो खंय एक गांठ उद्याला जावं फुरो कितेंय एक तकलेन इरारे बगला बरी जाता खंय शीर टायट वोंड धरला जावं फुरो आज तुका उठोवंक कुत्त जायना तूं मात्र न्ही सगळे तुजे कुटाम आज कश्टाता तुज्या सांगाता तुज्या एकल्याचे पिडेत वारी सगळे कुटाम निराश जावन आसा जावं फुरो त्या खातीरच म्हणटा उतार आमकां तुंय बाचाव जाताय तुजे कुटामी बाचाव जातले बाचावेची वाट जेजू बाचावेची वाट जेजू समृद्धीचो पावंडो जेजू उदरगतीचो पावंडो जेजू ते जेजू थंय म्हज्या मगचे न्हू आज बळवंत जावं रावा भिरांतीच्या कवचणीच्या दुबावाच्या आनी दंड प्रत्येक तना आमचे जिवीत हालोवच्या असले सगळ्या खोट्या स्पिरिताक काळोखाच्या पदवेक आमच्या जिवितांतल्यान भायर गेल्या कित्याक ही सकत जायते पटी आमकां समृद्धीतांव सकयल घालता थोड्या पटी म्हज्या मगचे न्हू आमी तांतूच बुडोवन आसता एक घडी त्या देवाक अर्घा दिया ताका वाकडा ताका दिनवास या ताका स्तुती करया हांगा ह्या गायनान भाग घेत आसतना 2 टेस्टिमनी म्हणया नमो नमो मान तुका भगलाप तुका हसून गायता तुका नमो नमो मोरये सगळं छोट्या मोये आम्ही नमान कर म्हणया मोगाळी मान तुका हगलाप तुका हसून गायता तुका परत म्हणया नमो नमो मोगाळ आमचे शेकाये मान तुका हगलाप तुका हसून गायता तुका माय आम्हा सर्वांची तू जावन आसाय माय मोगाळ भुरग्यांची आयक तू मागणी आमची इश्ट घाल काकुतीची माय आम्हा सर्वांची तू जावन आसाय आज आमची मागणी मानून घे माये आम्हा सर्वां खातीर विनवणी करायची दिसा आयचो दीस आमचो आशिर्वाद असो बेसो सुजाल्लो जावं दी
आमकां करपेन भर माये करता कुर्तीची नमो नमो मोरये नमो नमो मोरये मोगाळ आमचे शिकाये आमचे शिकाये मान तुका होगळाक तुका तुका होगळाक तुका हसून गायता तुका गायता तुका नमो नमो मोरये नमो नमो मोरये मोगाळे आमचे शिकाये मोगाळ आमचे शिकाये मान तुका मान तुका होगळाक तुका होगळाक तुका हसून गायता तुका प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया हालेलुया. हांव आज म्हज्या घोवाची आनी म्हज्या भुरग्यांची आनी म्हज्या भावाची साक्ष दिवंक आशेता आनी साक्ष दिवंक वेळ केल्ल्या खातीर धन्यदेवा लागीं भोगसणे मागता. पयल्यान पयलें म्हजी धूव 7वी क्लासी शिकता आसा. तें ताजे कॅटेकिझम एग्जामान तर डिस्टिंक्शन पास जावचे खातीर ब्रदर प्रकाशाक आमी पिटिशन घाल्लें. तें डिस्टिंक्शन पास जालें आनी तेच वर्ड ऑफ गॉड आमी ताज्या फायनल एग्जामाक रिपीट करनासल्या तातूंत तेजें डिस्टिंक्शन पास जालें. आनी म्हज्या घोवाक ताज्या कामांत केदाले डी ग्रेड करता आसली, ह्या फावटी ताका ए ग्रेड मेळ्ळा. आनी म्हज्या भावाक आमी मस्तूर स्वतावन चेडूं सोदता आसल्या तें ह्या फावटी आमकां एक ताका चेडूं मेळ्ळा. आनी म्हज्या पुताच्या कुमगाराक पयशांचें उणेपण आसलें तें ताजें कुमगार बऱ्या तरान जाला. इतले व्हड उपकार केल्ल्या धन्यदेवाक हांव काळजांत नारगां दिता. आनी ल्हान मस्तू म्हज्या जिवितांत आजापा घडल्यांत हे पुरा उपकारा खातीर हांव धन्यदेवाक काळजांत आर्गां दिता. थँक्यू जिजस, लव यू जिजस, आय अडोर यू जिजस. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया हालेलुया. आनी म्हज्या खातीर आनी आमच्या पुरा गरजे खातीर मागिल्ल्या ब्रदर प्रकाश आनी तांच्या टिमाक देव बरें करूं म्हणटा. म्हजें नांव जॉयविन. हांव मेलकरतान उलयतां. देवान केल्ल्या सर उपकारा खातीर हांव देवाक अर्गां दितां. तशेंच हांव हांगा 2 साक्ष सांगूंक आशेतां. ITR म्हाका बरे करून मार्क मेळ्ळ्या खातीर, तशेंच म्हाका डिप्लोमा 2nd इयर सीट मेळ्ळ्या खातीर हांव देवाक अर्गां दितां. तशेंच हांव ब्रदर प्रकाश टिमाच्यांक देव बरें करून म्हणटा म्हजे पसत मागल्या खातीर आनी अर्गां दिजो ओबलॉक दिजो. 5 पासून यो आम्ही जण उसारया आणि 2 टेस्टिमनी आम्ही ऐकूया. जॉन चॅप्टर 8 वर्स 12. जेजू परत्यान तांच्या लागीं उलोवन म्हणालो, हांव संवसाराचो उजवाड. म्हजो पाटलाव करता तो काळोखान सरसना, पण ताका जिविताचो उजवाड आसतलो. आयसाया चॅप्टर 60 वर्स 1. वट पर जरीसा तुजो उजवाड आयला, सर्वेस्पराची महिमा तुजेर परसळटा. जॉन चॅप्टर 12 वर्स 46. हांव ह्या संवसाराक उजवाड कसो आयला, देखून म्हाका सतमंतलो काळोखान उरसना. Acts of Apostles chapter 13 verse 47. तशें करूंक सर्वेस्परानच आमकां ताकीद दिल्ली आसा. पृथ्वीच्या पोंतापर्यंत बाचावेचे हातेर जावच्याक हेर राष्ट्रांचो एक उजवाड म्हूण हांवें तुका नेमला. जॉन चॅप्टर 12 verse 35. उजवाड तुमचे मदें आनी थोडोच वेळ आसा. तुम्ही काळोखान सांपडनशे, उजवाड आसतना चला. काळोखान चलता तो आपूण खंय वेता म्हूण नेना. प्रेज द लॉर्ड. हांव लिना. म्हज्या पुताक ड्रायव्हिंग टेस्ट आसलें त्या दिसा 3 वर्सां मागण्यांत भाग घेतलो. हांवें मागलें आनी इल्लो वेळ म्हाका तिरक्याचो फोन आयलो. टेस्ट जालें, हांव पास म्हणून. तशें तो टेस्टान पास जालो आनी ताच्या हाताक आतां लायसन्स मेळ्ळा. हांव देखून काळजांत देवाक अर्गां दिता. अर्गां तुका सुमयान जेजो, ओगलाप तुका सुमयान जेजो, आराधन तुका सुमयान जेजो. थँक्यू जिजस. हांव मिराडोर रावता. हे म्हजें 4थे टेस्टिमेन. म्हज्या बुदवेच्या पेटाक ते बरें नाशिल्लो, 2 हॉस्पिटल एडमीट जाल्लो. ताका जिलाब आनी आगोंक अशें जातालें आनी जेवंक नासलो. हांवें प्रकाश बाजार कडेन वॉर्डाक दिसलें, ताणें म्हाका वॉर्डाक दिल्लें. हांव तें सदां रीड करतालें. आतां तो बरो जावन काल राती सांजेर घरा आयला. देवाक अर्गां तुका समाजेचो, अगलाप तुका समाजेचो, मायमा तुका समाजेचो. आनी प्रकाश बाजारान म्हाका
वरागड दिल्ल्या ताका तुझे बरें करूं थँक्यू म्हणून सांगता आनी सदांच ताच्या खातीर हांव जेजू बरें मागता. थँक्यू प्रकाश ब्रदर आनी जेजू थँक्यू जेजे हालेलुया हालेलुया. दोळे धांपया आमचे. आज म्हणटा की जॉब चॅप्टर 8:7 फुडल्या काळात तूं इतलो समृद्धी जातलो की तुजी आदली स्थिती कांयच न्हय म्हण तुका भोगताली. बाये बाबा, आज तूं जेजूचो, आज तूं जेजूची एकडे तुजे दोळे धांप. समृद्धी तुज्या मुखार आसा. म्हळ्यार रिव्हलेशन चॅप्टर 3:20 उगडापणाच्या पुस्तकांत 23:20 म्हणटा की तुझ्या दारार हांव बडोवन आसा. समृद्धी तुझ्या दारार बडोवन आसा. समृद्धी तुझ्या दोळ्या मुखार आसा. ती समृद्धी रिसीव करायचे दिसा, ती समृद्धी अनुभव करायचे दिसा म्हळ्यार त्या जेजूक तूं स्वीकार कर. तो तुका आपोवन आसा. तो इतलेच म्हणटा की प्रकाश उगड तुज्या काळजाची तार, हांव तुज्या भितर येवन रावंक आशेवन आसा. आज तुवें निराश जावंक नजो, आज तुवें खत काडूंक नजो, आज तुवें अस्कतके सांपडूंक नजो, आज तुवें निराशपणान कांतोणी अनुभव करूं नजो. हांव तुजो पुता, तूं म्हजें. भिया नाका विश्वासान माग्या वेळा. बापा, आज मागता हांव ह्या लायनी हजारो भाव भयणी तुजे उतार आयकून जमल्या. बापा, आज तुज्या भुरग्यांचेर दैवी सकत देवय. बापा, कश्टान, अनवरान, इराणान, बेजारान, पयशाच्या अडचणेन, पिडेन आनी किमो घेवंक आसा, कोणी कॅन्सरांत, कोणाचें ऑपरेशन आसा, कोणाचें ट्युमर म्हणला, जावं विंगड सामकी कितली भुरगीं आज अडकळेन, अस्कत असमाधानेन, जावं इस्काल वचून नाका तांकां खंयचे पिडेन वळख जालात ती आज चंचल मोतीन ती सांपडलात. जावं बापा, सगळी गरजो समस्यो आनी कितले लोकांनी तांकां माग म्हणला, तांची पॅटिशनां ह्या युट्यूबार तांणी बरोवन गेला. बापा, तांकां जण एकल्यांक तुज्या मुखार उबारता. बापा, हात लाय. बापा, आज तुवें सांगलाय बापा, नांव तुजें म्हज्या हाताच्या तळट्याचेर कांतयला. बापा, आमी तुजी भुरगीं. बापा, निवार वायट जाता, निवार विघ्नात, निवार अनवरात, निवार केस्तितावन, निवार करगात म्हणून तुज्या लागीं आमी परतून मागता. आमेन. मोगाचे न्हू, आज प्रत्येक तरान 6 दीस आराधनाचो जावन आसा. विधवां खातीर आनी विधुरां खातीर विशेष आराधन आज दनपारां 3 ते 4. सुकाय नाकात. तुमी चिंतून हांव विधव न्ही, हांव विधूर न्ही. खंडीत जावन म्हज्या मोगाचे न्हू संवसारांत आसता तर मागया आमी. मात्र न्ही, आमची जायती गरजो आसात. खाली विधव उद्दारा खातीर मात्र न्ही, तो एक इम्पॉर्टंट तांकां पार्ट जावन आसा. तांकां एक इल्लोसो वेळ आसा, आमी चड दिता. उरल्यांक म्हज्या मोगाचे न्हू, उरले सगळे समस्या कित्याक म्हणल्यार हर एक दीस आमचेर कश्ट आसा, दूख आसा, इराय आसा. थामान आसतना मागया. खंडीत जावन तो देव आमकां जण एकल्या ह्या समस्येंतल्यान सुटका आनी सडवण लाभयतलो. आज विधव आनी विधुरा खातीर फाल्यांचो 7वो दीस वायट संवय सांपडल्या खातीर. वायट संवय सोरो, सिगरेट, गांजा, ड्रग्स, मात्र न्ही वायट गाळी, नाका जाल्यार पितुरां पळोवची, आमच्याच घरा दुस्मान काय अनेक वायट संवय, कठीण राग भितर दवरच्यो, साडयो उलोवच्यो संवयो, ही पुरो वायट संवयो. ताचे पुरो सुटका जोडूंचे खातीर त्या सडवण जालेली फाल्यां मागया आमी. आज विधव आनी विधुरा खातीर खातीर जण 3 ते 4 आराधन कंटिन्यू भाग घेवन त्या सुमयेच्या मोगांत येव क्रिस्ताची सुमयेची सकत आमी अनुभव करया. आमेन. परत 4 टेस्टिमनी आमी आयकुया. प्रेज द लॉर्ड. हांव मँगलोर टावन म्हज्या दिवेची साक्ष दिवंक आशेता. ते गुरुवार आसतना ताका कठीण वंक आशिल्ली. त्या वेळार देवाचे उतार कीर्तन 121 आनी कीर्तन 13:2 हे हांव आनी म्हजे दुखन वाचतलें. वंक उणी जाली. डिलिव्हरीच्या आदल्या दिसा ताका कठीण पोटांत दूख सुरू जाली. त्या वेळार सांजेर 7 ते 8 वरांच्या मागण्या वेळी मागोंक विनंती केली. कितेंच अडखळे समस्या नासतना जुनाच्या 8 तारखेर भलायकी येवन एका चरक्या भुरग्या प्रसूत जावंक फोव केल्ल्या खातीर धन्यदेवाक अर्गां दिता. तशेंच ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या पंगडाक देव बरें करूं म्हणटा आनी तांच्या मिसा वावरान जैत मागता. प्रेज द लॉर्ड. प्रायज द लॉर्ड. म्हजें नांव विल्मा. हांव उडपी टावन. म्हज्या जिवितान जाल्ल्या बरेपणा खातीर साक्ष दिवंक आशेता. म्हजी पयली साक्ष आमच्या बायंचें काम बऱ्या रितीन जाल्ल्या खातीर. दुसरी साक्ष
आमच्या नव्या घराचें काम बऱ्या रितीन जाल्ल्या खातीर. तिसरी साक्स, म्हजो कझिन भाव 10th एक्झामांत फर्स्ट क्लास पास जाल्ल्या खातीर. चवथी साक्स, म्हज्या पुताक बरी भलायकी, बरी शिकूंक जल्माय दिल्ल्या खातीर. सर रितीन म्हज्या जिवितांत चड आनी चड आजाप केल्ल्या धन्य देवाक हांव काळजांतल्यान अर्घ दितां. तशेंच आमच्या खातीर मागल्ल्या डिवायन मर्सी पंगडाक हांव देव बरें करूं म्हणटा. थँक यू जिजस, प्रायजीस जिजस, हालेलुया हालेलुया. हांव बेंगलोरतान उलयतां. पयल्यान पयलें हांव देवाक अर्गां दितां. देवान हांवें मागल्ले चड उपकार म्हाका दिल्यात. हांव म्हजी साक्स दिवंक आशेतां. म्हजो पूत काजार जावन 10 वर्सां जालीं. तांकां भुरगीं नासलीं. कितलीं तीं ट्राय करून आसलीं जाल्यारय हर एक फावटी एक न्हय जाल्यार एक अडखळ येताली. हें पळोवन हांवें ब्रदर प्रकाशाक पिटिशन धाडलें. तांकां एक बरें भुरगें जावं. तांणी म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिलें. हें आमी सदांच तवळ म्हणटाल्यो. ताज्या उपरांत म्हजी सून गुरवार जाली आनी आतां ताणें एका बऱ्या चेडूं भुरग्याक जल्म दिला. देखून हांव देवाक अर्गां दितां. ताणें आमकां एक बरें चेडूं भुरगें दिल्यात. आमचे खातीर मागल्ल्या ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या सगळ्या टिमाक हांव देव बरें करूं म्हणटां आनी तांकां सगळ्यांक देवाची दराळ आशिर्वादां मागतां. थँक यू जिजस, आय लव यू जिजस, हालेलुया. हांव कारपोळटान उलयतां. म्हज्या नातवाच्या बायलेची साक्स दिवंक हांव कशी व्हरतां. वेळ जाल्ल्या पाश्चाताप पावता. म्हज्या नातवाची बायल गुरवार 7 म्हयन्याची आसतना ताका BP चड जाली आनी डॉक्टरांनी सिजारियन करीचें म्हळें. सिजारियन केलें पूण भुरगें बऱ्या भलायकेन आसलें. आवय चड बरी नासली. डॉक्टरांनी जैर सांडलें पूण बेगीनच तेसर म्हज्या दुवेन ब्रदर प्रकाशाक पिटिशन बरोवन घालें आनी ताणें वर्ड ऑफ गॉड दिलें. तें आमी कुटुंबाच्या सान्यांनी सांगाता मेळोवन वाचलें आनी सदांच ताच्या खातीर आमी मागलें आनी तें बेगीनच बरें जालें. म्हजी दुसरी साक्स आसा. हांव 3 फावटी पडलीं पूण म्हाका म्हज्या देवान कांयच बाजाक जायनासतना म्हाका राखून व्हेलें. ह्या पासत हांव धन्य देवाक अर्गां दितां. तशेंच म्हाका एक सांगाताक म्हाका एक कामाचें जाय म्हणून हांव रात दीस मागतेलीं पूण म्हाका देवान आज एक बरें एक कामाचें म्हज्या सांगाता रावूंक फावो केला. ह्या पासत धन्य देवाक हांव अर्गां दितां. अर्गां तुका सोमियान जेजू, अर्गां तुका सोमियान जेजू, होगळाक तुका सोमियान जेजू, महिमा तुका सोमियान जेजू, हालेलुया हालेलुया हालेलुया. आनी ब्रदर प्रकाश आनी तांच्या टिमा पासत हांव मागतां तांचो मिसांवाव तसोच मुखार वचच्या खातीर तांकां देव सदांच बऱ्या भलायकेन सांबाळून दी. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया हालेलुया.